कसली कामां चल्ल्या सध्या? आतां शेताची आनी घडली पण कितें चालू हा? मळणी काय? मळणी लुवून जाल्या ट्रॅक्टर घालून हे करून हेंच्यांनी आनी घे त्रास जाले आमकां रोयल्ले चड जाले. आता कशें करता आता तुमी? आनी हे आतां बडयता धरून पांयांनी मळटा बडयता कितें करचो थोडे घरा कडेन व्हरून बडयला हे बसला पूण दवरला. तुमकां तें मशीन दिवंक ना? मशीन येयले पळय तें पोना गेल्यान घेवन गेलो पळय तसो नात पत्तो आता कितले दीस जाले काम करता तुमी? अरे आतां 8 दीस जाले आयतारा कालच्या आज काल फाल्यांचे 8 दीस जाले. वर्सां येतालें मशीन? येताले थंय वर्सां मळून जाताली अजून मातशें मागून जाली शेत ही हय खंय जाली. त्या सायडीक सगळ्या लोकांनी लुवोन थेयल्लें आसा पण आयज लुवोन म्हणजे कितें जालें की आमच्या शेताक मातशी डिले जाली आनी ही 10,000 स्क्वेअर मिटर शेती केल्ली आसा आनी तुमी पळोवंक शकता ही शेती केल्ली पण आमी गव्हर्मेंटा कडेन एप्रोच केल्लो की आमकां हार्वेस्टींग मशीन दिवचें म्हणून पण जेन्ना गव्हर्मेंटान दिलें तेन्ना आमची सारकी शेती पिकोवूय नासली म्हणून मातसो सगळ्या शेताक उदक आसलें आनी त्या शेताक उदक आसलें म्हणून जेन्ना हार्वेस्टींग मशीन येयलें ना न्ही ते पोना वचपाक लागलें आनी आमी तांकां सांगलें रिक्वेस्ट केली की एक 15 दिसांनी परत आमकां दिवचें म्हणून आनी 15 दिसांनी परत जेन्ना आमकां तेंच्यांनी दिता म्हणून सांगलें आनी लुवोन थेया कित्याक आमी तो मशीन जें आसलें तें कर्नाटकांच्यान येयल्लें आनी तांकां कन्नड आमकां तेंची भाशाय कळना आनी ते कन्नड लोक येयल्ले हांगासर आनी ते उलयताले आनी तेंचे कडेन जेन्ना तांकां सांगलें तेन्ना दुसरे फावट तो म्हणपाक लागले आमी सकयल देवयना आमी वयर तुमी हाडूं शकता जाल्यार लुवोन थेया म्हणून आमी सगळ्यांनी लुवोन थेयलें पण वयर सुद्दां तेंच्यांनी आमकां हाडून मशीन दिवंक ना आनी आयज आमचे हे पळय प्रत्येक जो शेतकरी आसा तो रडटा की शेतां नाका म्हणटा कित्याक तर टॅक्नोलॉजी अंदू आमी हातीनूच लायले कामेऱ्यांनी कित्याक आमकां प्लगींग करपाकूय मशीन मेळोंक ना आनी हातान कामेरा घालून लायल्ले परत लुवपाकूय आतां आमकां कामेरा घालून लुवचें पडलें आनी आतां तें तुमी पळयलें आसतलें गाडी घेवन थोडे मोयटा थोडे पांयांनी मोयटा आनी अशें करून थोडे आजून पडींग आसा म्हणून जेन्ना आमी गव्हर्मेंटाक सुद्दां एप्रोच जाले जाल्यार आयज अशें कळटा की आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन हार्वेस्टींग मशिनाच ना म्हणून इतल्योश्यो गजाली आसा आमी शेताक करा गव्हर्मेंट आमकां म्हणटा जाल्यार ती मशिनरी तरी प्रोवायड करपाक जाय. आयज हार्वेस्टींग मशीन ना प्लगींग करपाक गव्हर्मेंटा कडेन मशीन ना आमकां 8-8 दीस रावचें पडटा तो येतलो तो खंयसून तरी गाडी सुटल्या ह्योच गोश्टी आयकच्यो पडटा म्हणून आयज अंदू सुद्दां शेतकरी जे ही 10,000 केले ते सगळे निराश जाल्ले आसा आनी ते म्हणटा आनी आमकां शेतां नाका म्हणटा पण ह्या खातीर समज शेतां नाका जाल्यार गव्हर्मेंट एक टायम म्हणटा की शेतां लाया जाल्यार जे बारीक बारीक गोश्टी आसा पळय येवन स्टडी करपाक जाय. हांगा गव्हर्मेंटाचो एक मनीस सुद्दां येवंक ना जेका आमी झेडवो आसतलो जाल्यार आमचो दुसरे कोण आसतले की ही शेतां लायल्या तांकां खबर सुद्दां ना सुल्लान शेतां खंय लायल्या ती अश्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा सद्या तरी. त्या खातीर अंदू तरी हांव म्हणटा की समज ही शेतां करपाक कितें आमचे यूथ आसा तुमी पळयता आतां गाडी घालून वयताले अशें खूब यूथ आसा पोरूय तेंच्यांनी शेतां केल्लीं आमची जवळ जवळ 2 लाख सुमार स्क्वेअर मिटर जागा आसा हांगासर पण ती अंदू त्या बंदारा खातीर पडींग उरली कित्याक उदक ना कित्याक ते सायडीक सुद्दां हो तुमी कॅनल पळया तुमकां सांगला तो कॅनल त्या कोनशाक सुद्दां उदक पावयता आमकां जो एंड आसा थंय त्या खातीर भरपूरश्यो गजाली सुल्लान आसा की फक्त पेपर वर्कानूच आसा की रियलिटी कांय कोण आमकां कांय विचारा सुद्दां ना. सध्या मळटा कशें तुमच्या कडेन मशीन आसा? आडचेल्यांक घालपाचें हेजेर आनी गाडी घालपाची वयले आनी मागीर भुरगे जेवन सगळे ते फापडून मागीर एबो उडयता. तुमकां सरकारान मशिनां दिवंक ना हें करपाक? पूण आतां ते कोणी सांगले ते म्हणटा तो पावस पडलो आतां मिशीन जाल्यार तो मिशीन घेवन गेलो आतां अशें दिल्लें आमकां हाडलेलें शेतान अर्देच काचे इल्ले हे शेत जाले आनी अर्दे मिशीन शिरकालें म्हणून तेणी सांडलें तें आनी गेलो तो घेवन. पूण अशें करून जाता तुमचें काम? ना ना जाता म्हणून मनीस खंय मेळटा कोण आनी कोणा कडेन जाता आतां कामां पयलीं म्हणून करी ती म्हणजे सारकें सगळें मळून येना थंय उरता थोडे भात ताका खंय ते धरपाचेंच ना आतां धरून दिल्यार ते आमकां तें बी मेळना. तुमी लुवता अशी तुमकां मशीन सरकारान दिवना? अरे बाबा मिशीन येयलें मिशीन येयलें म्हणून हांगा उदक पडलें आनी तेंच्यान सांगलें आमकां परत येता म्हणून 15,000 दिवचे पडटले आमकां अशें म्हणून सांगलें. तेन्ना आमी कितें सांगलें का तूं 15,000 तुका आमचें हें लुवून आमकां आमचे कडेन पयशे खंयचे आहा शेतकारा कडेन आमकां इतकी शेतां दिवंक 15,000 आमकां परवडटा आमचे येवचे फुडें इल्लें सांगलें ना. The voice for Goy.